तुम्ही उसाची उतरां आर्तापून आसोंदी. 20-30 बवार्ताची उसारणी. देव म्हज्या मुखार वचून वांगट्यो वाटो नीट करता म्हूण हांव घोशण करतां. ताणें येदोळूस जोगते मनीस, जोगते अवकाश आनी जोगते पर्यार म्हज्या वाटेर उबे केल्यात. खंयचोय मनीस पिडा वा निराशा देवाच्या येवजण आडावंक शकना. ताणें बसयल्ले पंथाक पावता. ताचे उतार म्हज्या जिवितांत उंच अधिकार जावन आसा. हे म्हजें घोशण जावन आसा. दैवीक भलायकीची घोशणा. हांव परिपूर्णता, जैत, अखंडपण आनी अभिवृद्धीन तीर आसा, कित्याक क्रिस्त म्हजे आसा. तो म्हज्या सैमाच्या हर एक खणांत आसा, म्हज्या कुडीच्या हर एक हाडांत आनी म्हज्या हर एक रक्तकणांत आसा. म्हजो आत्मो, कूड आनी मोन देवाच्या बळान सक्तीन भरल्यात. हालेलुया. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव घटायेन भरला. हांव भलायकेवंत आसा. हांव आशिर्वादांनी भरला. हांव ग्रेस्त जावन आसा. हांव सत्यवंत. हांव माखलोलो. हांव स्वतंत्र. हांव देवाच्या मोगाचो. हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळयजें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय. हांव मोलादीक बी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरांत बरया मातयेन लायलां. हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिरस जाला. हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां. हांव देवांतय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायारी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो. म्हजीं पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सफळ जाता. जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसावां जोडून घेतल्यात. हांव आत्मो जावन आसा. म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा. म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडीन जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता. खणगेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणयेन सदां स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हर एक संद्याक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मौनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाचे उतरां प्रकार उंदून वचूंक आज्ञा दितां. म्हज्या सांदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूंक आनी गांठीक बोळ उलयतां. म्हज्या काळजाक चेतन उलयतां. हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारे भितर गुंकिल्ली वेवस्था सांबाळ दवरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां. हांव म्हज्या किडनीक, पोपिसाक आनी स्वादुपिंड वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या हर एक रक्तकणांत जिवीत आसा. म्हजीं हाडां, संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी तीर आसात. म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात. म्हजे कान बरे आयकतात. म्हजी खाट कोमल भलायकेवंत आसा. नव्या जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सभया बरी. म्हज्या केंसाची ग्रंथी घटमूट आसात. हांव म्हज्या केंसाक जाग्यार रावंक फरमायतां आनी खंय वाडावळ गज आसा ते ग्रंथ्याक वाडावळ उलयता. म्हजे दांत, निज्जो, निजेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळे भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा. म्हजे सर, जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवातेक वचचें साधन सगळे एकामेका उत्तीम एकवटून आसात आनी ताचे हर एक कार्ये जोगते कार्यरुपाक हाडटात. म्हजी जिरोवणेची वेवस्था हांवें सगळे कान जिरोवन घेता, आपणायता आनी जिरयता आनी त्याग युत्मा नियमीत सावन भायर घालता. हांव सर तरासो वायट सवयो, सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखावर्ते खावचे, तंत्रज्ञान, माध्यम, आळसाय, खोबरो न्हिदून पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटा. कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचले हर एक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान खाणान, धुळीन आनी मनजाती निमती जावची खंयचीय आलार्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विरेकण, उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संच सकत भलायकीची जावन आसा. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतयांचें जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा मनसर पोशण आनी रक्षण दिता. म्हजे कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणें काम करतात.
आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलेच अवेवस्था आनी अपांगताय नाकारता. म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची विसकत आनी रासायनीक प्रक्रिया समरस आनी समतोलन रावंक आनी पाड जीवकोश जीण जावंक हांव आज्ञा दिता. म्हजे सगळे मनशा कुडी संस्थीत आनी जैवीक संगती क्रिस्ता जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.